Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. काल हा रिझाईन झालो कारण असलं की रोहन कवटेचा पूर्वचा आमदार असा तो काल भाजपान प्रवेश केलो आणि हा भाजपान प्रवेश केला त्यांना माझ्याकूत असले की जे तर रोहन आता ते हा रावचो ना तर वाज त्याचा तो रिझाईन झाला आणि भाजपान त्यांनी प्रवेश केला पण ते रावपाचे म्हाका वाटलं की सांग ना कित्याक त्यांना तो त्याच्याकडे राहून हायन पहिलं तेजेकडे कार्य पहिलं तेजे हायन कसे कार्य असतील जे आपले कार्यकर्ते असतात त्यांना तर दाबता सकेल तर तू हांगा जर रावलो समजा भारतीय जनता पार्टी हा रावलो थंय पासून जाल्यार ते सेम जातले अशें भारतीय जनता पार्टीचे कडेन म्हाजें कांयच वायट ना आनी जे पुरोचो मंडळ आसा त्या मंडळा कडेन इतलें आमचें बरें फॅमिली रिलेशन जालां की आमी एक फॅमिली जाल्ली आनी हेज्या फुडें आसतली आनी हांव भारतीय जनता पार्टी कडेन सदींच आसतलो म्हटल्यार जेन्ना जो हो आसा जो पुरोचो तो एम एल ए आसा फक्त हांव तेजे भारतीय जनता पार्टी रावचो ना म्हणून हांवें रिझायन जालो म्हाका दिसता रिझायन जाल्या उपरांत रातच्यान म्हाका दिसता सकाळी पूण कितलेच फोन येयले कितलेच लोक मेळ्ळे आयज आमच्या दत्त महाराजा देवळान प्रोग्राम आसलो ह्या प्रोग्रामात कमीत कमी 3-4 हजार लोक येयले त्या लोकांनी म्हाका सरळ सांगलें संदेश तुवें केलें तें बरें केलें तुवें तें सोडून तें बीजेपीन गेल्लो मान्य आहा आमी पळोवन म्हणटाले सर भारतीय जनता पार्टीन गेलो तूं बरें कार्य केलो म्हटल्यार जेन्ना तो थंय असलो जो हांगा तुका तें त्रास करताले हांगा लोकांक त्रास करता आजूनय कांय खबर न्हय भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांक आमच्या गोरोवच्या मंडळाक सारकी खबर आसा तो कसो त्रास करता तेणें कितले त्रास केल्ले 10 वर्सां कित्याक म्हाका खबर आसा की जेन्ना सरपंच हांव आसतना सुकुरचो भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांचें काम आसतालें तें काम करपाक दिनासलो तेंकां आपल्या कडेन धाड म्हणटालो आपल्या कडेन धाडून आपल्या थंयसर घंटा मारून दिवचें पडटालें तेका तेन्नाच तेजें काम जातालें एग्जाम्पल गुरू पावसकर तेजे अगेन्स्ट बसलो तेजे एनओसी बिजनस एनओसी पासून आसतना हांवें तेका दिली म्हणून हांव तेजे कडेन कोतरां जावन गेलो त्या खातीर म्हाका तेणी म्हाका म्हणलो तूं देव भासोट अशें जाल्लें आमचें हे ओन्ली एक एन ओ सी खातीर जेन्ना भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांक इतले ते त्रास करता जाल्यार आयज तो प्रवेश करून कितें करतलो तें चिंतन हांवें म्हाका दिसलें बाबा हांगा रावन सारकें ना भायर सरलो बरो आनी पार्टीक हांव पार्टी वांगडा लिलियन सदींच रावतलो पार्टीचें म्हाका पार्टीचे दुश्मनी वायटपण कांयच ना पार्टी सदींच बरी पार्टी पळय डेवलॉपमेंटाक तर तूं म्हणटा जाल्यार पळय आमी हांगा जायनासले म्हणून डेवलॉपमेंटाक गेल्ले भारतीय जनता पार्टी आनी आमी वचून डेवलॉपमेंट ज्यो उरलेल्यो गोश्टी ज्यो डेवलॉपमेंट रस्ते जावं वॉर्ड मिक्स जावपाचे जावं जे प्रोजेक्ट उरलेले ते आमी सीएमा कडसून एप्रूव करून हाडून जे फायनान्स पासून हाडलेले आमी आनी तो आतां म्हणटा की आपूण थंय डेवलॉपमेंट करपाक वयता जेन्ना तो 2017 जाल्या उपरांत मिनिस्टर आसलो 2.5 वर्सां मिनिस्टर जालो तो 2.5 वर्सां कारगिदीन तेणें कितें डेवलॉपमेंट केलें बरें तेजे प्रोजेक्ट आसले पळय तेजे आतां शिरकान उरले कित्याक उरले जेन्ना जर ह्या गोंयच्या आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान सीएमान तेका काडलो काडल्या उपरांत तेणी ते बीजेपी भारतीय जनता पार्टीक तेणी गव्हर्मेंटाक जो फाटिंबा दिल्लो तो काडूं उपकार नासलो तेणें थंय रावपाक जाय आसलें जर तुका सीएम काडलो मिनिस्टर काडलो म्हणून तूं कितें भायर सरता कित्याक तूं पर्वकारांचें तुका कांय पडलेलें नासलें पर्वरीन डेवलॉपमेंट जावपाक तुका नाका आसलें पर्वरीन डेवलॉपमेंटाक तुका जाय आसलें तर तुवें ते भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट दिवन रावंक जाय आसलो आयज सगळे प्रोजेक्ट जितलो आमचे पंचायत ग्रावंड आसा पंचायत ते मल्टी प्रोजेक्ट व्हडलो येयल्लो आसा कितलेच पर्वरीन प्रोजेक्ट अशे आसात ते शिरकान उरलेले आसात ते जातले आसले जेन्ना तूं भायर सरलो जेन्ना तूं अगेन्स्ट द सीएमाचेर उलोवंक लागलो जाल्यार तुका कशें काम जातलें कशें जातलें तुका आतां दिसता की बाबा तेन्ना आतां गेलें जातलें म्हणून तूं 2.5 वर्सां पिड्यार केली आमची आमच्या पर्वकारांची तुवें 2.5 वर्सां पिड्यार केली 2.5 वर्सां डेवलॉपमेंट कितलें जातलें आसलें तुवें कितें डेवलॉपमेंट करून दाखयलें आतां तूं पार्ट वचून बीजेपीन कितें डेवलॉपमेंट करतलो म्हाका दिसना तुवें डेवलॉपमेंट जातलें म्हणून आनी म्हाका दिसना तुका डेवलॉपमेंट करतलो तूं थंय रावन म्हणून तुजें कितें फकत आसा की पर्सनल बेनिफीट कितें जाता तें पळयता तो कित्याक तुवें दाखोवन दिलाय जेन्ना जर तुका जर पर्सनल बेनिफीट नसलें जाल्यार तुवें भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करतलो आसलो त्या गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करतलो आसलो आनी रुलिंगान आसतलो रुलिंगान म्हणजे रुलिंगान आसलोच तूं तुजें कामां जावन येतलें आमची पर्वरी आमचें आयज जे तूं म्हणटा डेवलॉपमेंट आयज डेवलॉपमेंट जावन येतलें 2.5 वर्सां आमकां फाटी धाडलें तुवें पयलीं 5 वर्सां फाटलें तूं अपोजिशनाक भरलो आन ओपोज इंडिपेंडंट जातना कांयच तूं सपोर्ट करनासतना भरलो ते 5 वर्सां गेलीं आमची आतां 2.5 वर्सां गेलीं तूं आनी कितें म्हणून करतलो थंयसर पळय हांव इच्छूक अशें हें कांय ना म्हटल्यार म्हाज्या मनान पयलीं पासून जेन्ना हांव भारतीय जनता पार्टीन जॉयन जाल्लो तेन्ना पासून म्हज्या मनान आसलें की पर्वरीन एक खंय तरी ऑपोजिशन आसचें ऑपोजिशन एक ऑपोजिशन दाखोवचें ह्या हेजेर हांव भारतीय जनता पार्टीन गेल्लो आनी कार्य केल्लें तो भारतीय जनता पार्टीन येयलो तो म्हाज्या हिसपान तो आमचें कार्य स्ट्रॉंग जालें तें पळोवन तो भियान भारतीय जनता पार्टीन येयल्लो आसा म्हटल्यार आतां पयशे जाल्यार तेजें ऑपोजिशन कोणूच ना पर्वरीन ऑपोजीट कोण ना ऑपोजीट काँग्रेसचे आसून जावं बाकीच्या पार्टींचें ऑपोजिशन कांयच हांगा उरंक ना तेणी काँग्रेसीक फाटल्या वचून वचून तेंकांय साफ केल्यात म्हटलें हांव संदीप वजरकर हो ताका ऑपोजिशन रावतलो ऑपोजिशन ताका दाखयतलो कितें तें ऑपोजिशन आनी ताका तेज्या येता त्या इलेक्शनाक हांव खंयचीय पार्टीची तिकेट घेवं बसतलो
ऑपोजिशन म्हणून एक स्ट्रॉंग ऑपोजिशन दाखयलें एका जिखपाचें ना जिखपाचें डिफरंट म्हणल्यार हें ऑपोजिशन ताका दाखयतलो कित्या खातीर म्हाका तेणी कितेंय करचें तेणी कसलीय पॉलिटिक्स म्हाजेर करचें म्हाका कितेंय प्रॉब्लम करूं म्हणल्यार ताका ऑपोजिशन म्हणून म्हाका हांव भारतीय जनता पार्टी हारोवपाक म्हूण बसचो ना हे रोहन खोवटेक ऑपोजिशन कितें जें पळय दाखोवपाक जाय ऑपोजिशन कोण त्रासूंक जो तें करपाक हांव अवश्य बसतलो.